आयज जावन आसा आमच्या गोंयच्या पुताचो भाग्यवंत जुजेवाजाचो देवाक आर्गां महिमा आनी वाखाणी दिवपाचो दीस. तर आयज हांव भाग्यवंत जुजेच्या फेस्ता दिसाक भक्तिवंत पाद आग्नेल आनी गोंयच्या सायबाच्या सांगाताक म्हाका देवान बरोवंक दिलेली साल्वासांवाची लादायीन व सल्वेशन लिटनी फॉर गवर्नन्स अँड ह्युमॅनिटी म्हणूंक हो हांव सोयेक घेता. तेच परी देवान म्हाका साल्वेशन ऑफ लिटनी हिंदी भाशेन बरोवंक फावो केला आमच्या भारत देशा खातीर. आमकां सगल्यांक खबर आसा की संवसारभर गोंयचें नांव पिड्यार जालां म्हणून. तर हेच मनान धरून ही साल्वेशन लिटनी फॉर गवर्नन्स अँड ह्युमॅनिटी हांवें बरयल्या आनी सिनफूल गोवा आहा तें सिनफूल ऑर ब्युटिफूल गोवा ह्या लादायनींतल्यान बरें जालें म्हूण भावार्थान सत मानया. साल्वेशन लिटनी फॉर गवर्नन्स अँड ह्युमॅनिटी. गोंयकारांक सुटका दितलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोंयच्यो समुदाय गोट कोत्तलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांनी शांती हाडटलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांनी खुशालकाय हाडटलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांनी एकवोट हाडटलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांनी उजवाड हाडटलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांतलो काळूक सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांतली झगडी सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांतली दुयेंसां सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांतली दुस्मानकाय सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. जेजू तो पूत देवाचो. जेजू तो पूत मारेचो. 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 गोरेब्यांतली बेबदिकाय सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांतलें प्रद्वारपण सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांतलो शिराप सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गोरेब्यांतलें गुलामपण सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. इलिगल एक्टिविटी सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. प्रॉस्टिट्यूशन सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. होमोसेक्शुअलिटी सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. लेस्बियनिझम सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. गेज दुयेंस सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. रेप दुयेंस सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. जेजू तो पूत देवाचो. जेजू तो पूत मारेचो. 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 डिस्टर्ब नायट लायफ सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. इंडिसन्सी सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. न्यूडिझम सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. डान्स बार सेक्स पार्लर सोंपयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. ड्रग्स दुयेंसांतली सोडयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. सिगरेट गुटखा पान सोडयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. सोऱ्यांतली सोडयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. ब्रायब करप्शनांतली सोडयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. कसिनो गॅमलिंगांतली सोडयतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो. कायदो कानून थारार घालतलो कोण जेजू तो पूत देवाचो.
खात्रेचो सरकार दितलो कोण जेजूचो पूत देवाचो मनशा कुळमे मेळून कोत्तलो कोण जेजूचो पूत देवाचो गोंया डेव्हलप कोण कोत्तलो कोण जेजूचो पूत देवाचो जेजूचो पूत देवाचो जेजूचो पूत मारेचो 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 गोंय डेव्हलप आतां जालें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा मनशाकूळ आतां मोहिमेवंत जालें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा खात्रेचो सरकार आतां मेळ्ळो कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा कायदो कानून आतां थरार पडलो कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा कॅसिनो गॅमलिंग आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा ब्रायब करप्शन आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा सिगरेट गुटखा पान आतां सुटलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा ड्रग्स दुयेंस आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा डांस बाज सेक्स पालस आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा न्यूडिजम आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा इंडिसन्सी आतां सोंपली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा डिस्टर्ब नायट लायफ आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा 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 कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा रेप दुयेंस आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गेज दुयेंस आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा लेस्बियनिजम आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा होमोसेक्युलिटी आतां सोंपली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा प्रॉस्टिट्यूशन आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा इलिगल एक्टिविटीज आतां सोंपली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतले गुलामपण आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतलो शिराप आतां सोंपलो कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतलें प्रद्वारपण आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतली बेबदिकाय आतां सोंपली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा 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 कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतली दुस्मानकाय आतां सोंपली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतलें दुयेंस आतां सोंपलें कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतली झगडीं आतां सोंपली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांतलो काळोख आतां सोंपलो कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांनी उजवाड आतां आयलो कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांचो एकवट आतां जालो कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांनी खुशालकाय आतां आयली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोरेब्यांनी शांती आतां आयली कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोंयच्यो समुदायो आतां गोट जाल्यो कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा गोंयकारांक सुटका आतां मेळ्ळी कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा जेजूच्या नांवांक पदवी आसा कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा कारण जेजूच्या नांवांक पदवी आसा
जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा. एकूच जेजूचे नाव आतां घेतात, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा. स्वर्गार आंज बोडवे जेजूक वाग काणटात, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा. पाताळांत जेजूक वाग काणटात, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा. जेजूच्या नावांक तिमी घालतात, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा. जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा. जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा. जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा. जेजूच्या नावांक पदवी आसा, जेजूच्या नावांक पदवी आसा, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा, कारण जेजूच्या नावांक पदवी आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजूच्या नावांक पदवी आसा, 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 जेजूच्या नावांक पदवी आसा.